Hymn number A19, page 9. A19, page 9. Misachibe suruzada ami soglito yadzauya amco yadnik bitol sorta ami sogliu kardiuya amco yadnik bitol sorta ami sogliu सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावां भयणांनो, आयचो सेवादोर आनी आयची वाचपां आमच्या क्रिस्तांव धर्माच्या एका व्हडल्या मुल्याचेर, एका व्हडल्या तत्वाचेर नियाळ करता. वन ऑफ द ग्रेटेस्ट वर्च्यूज ऑफ क्रिस्टियनिटी इज फॉरगिवनेस. सोंपेकाय भोगसूंक किरीत भशेन जो म्हजो आपुरबायेचो आसलो आनी जाणें म्हाका दुखयला, सोंपेकाय भोगसूंक जाका हांव वळखोच ना आनी जाणें म्हजें नांव पिड्डेर केलां, ना इश्टानो. पूण आमचो धर्म आमकां शिकयता, आमचो सोमी आमकां देख दिता, अशें आमी करूंक जाय म्हण. तर ह्या मिसाच्या बलिदानान बोगसोण्याची मनशां जावन दर एकल्याक आमकां कृपा आनी बोळ मागीन. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी खुंती बरीत खाडसान म्हणुया, हांव पाती सोद पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या वसोद बागेवन सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कर. सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकलूत कर. सोमिया काकूत कर. आज साद्या काळाचो 24वो आयतार. देवाक दिनवासुया, देवाची तुस्त गावया आनी सगळीं म्हणुया, महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सदपदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा, देवाचे शेले, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवाक दिनवासून हे मिसाचें बलिदान भेटयता विक्टर फेर्नांडीस आनी ताचो कुटुंब. तांच्या इंतेसावान ह्या मिसान वांटो घेवया. तेच परी आज जी कोण आपलो वाडदीस समरमतात, लग्नाचो दीस मनयतात, तांचे पासत आमी किरीत भशेन मागतात. आयज आपलो वाडदीस समरमता आमचे गवळीक फिरगोस सभेची वांगडी आमची भयण आलिशीन फेर्नांडीस, तिचे पासत मागुया. स्टेफनी कोएलो आपलो वाडदीस समरमता, ताचे पासत मागुया.
ही कोविड महामारी आड झुजूंक जायतीं जाणां आमकां आदार दितात, तांचे पासत आमी मागुया. देवा, सर्व वस्तूच्या रोचणारा आनी सांबाळणारा, आमचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. सगल्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसणें जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकावेले वाचप. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सोवें आसतात. सूत घेता ताचो सर्वेस्पोर सूत घेतलो, कित्याक ताच्या पातकांचो तो सारको हिशोब दवरता. तुका वायट करतल्या तुज्या पेल्याक बोगोस, आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजीं पातकां बोगसतलीं. एक मनीस दुसऱ्याक जळटा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकलूत कशी मागूंक जायत? आपणा सारक्या मनशाचे चुरचुरे ताका दिसनात जाल्यार आपल्याच पातकाचें बोगसणें ताच्यान कशें मागूंक जायत? मासा रोगताचो जावन तो राग धरून रावता, तो ताच्या पातकाचें बोगसणें कोण ताका दितलो? निमाण्या वस्तूंचो उगडास तर आनी दुस्मानकायो सोड. तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास तर आनी आज्ञा सांबाळ. आज्ञाचो उगडास तर आनी तुज्या पेल्याचो काळजांत राग धरूं नाका. व्हडट्या देवाच्या कराराचो उगडास कर आनी पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करूं नाका. देवाचें उतोरें. देवाचे वड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. परतून एकदा म्हणुया. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. आत्म्या मोच्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर. सगल्या मनान, काळजान आनी सोक्तीन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणणी कर. आत्म्या मोच्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. सबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. तोच सगळे तुजे अपमान बक्षिता, सगल्या वायटाक वखद दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतले निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोनवालायचो मुकूट घालता. सबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय. तो सदां काल राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो कास लायना. आमच्या गुन्यांवाचें फावो त्या फारीकपण मागिना. सबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. प्रितुमे परस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भोक्ती करतल्या तांय ताचो मोग. उदेंत आनी अस्तंत जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. सबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोनवालाय आनी माये मोग. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिठी वयले वाचप. भावा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसा जाल्यार सोम्या पासत जियेता आनी मरून वेताव जाल्यार सोम्या पासत मोडटा. म्हणटच जावं जिवी जावं मेलोली आमी सोमयाची. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो ह्याच पासत मुंगे मेल्ल्यांचो आनी जिव्यांचो
सोमी जावचे खातीर देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार उद्गार Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सोमी म्हणटा एक नवी आज्ञा तुमकां दिता हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. Soy sorvespora. Sorvespor तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा महिमा तुका तुका समेळ. सुमिया पेद्रून जेजूक सोरशी येवन म्हणे सायबा कितले पावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका भोगसूचो 7 पावटी लेगून जेजून ताका जाप दिली 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7 त्या पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा परी सोर्गीचे राज हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 तालेंत रीण आसलोल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या धोनयान हुकूम घालो तेन्ना हातापांय पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें तोकस काडून मातसो राव सगलें तुजें हांव फारीक करतां चाकराचे चुचुरे धरून धोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय भोगशिलें ओ चाकोर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 देणार देणे आसलोलो आपणा बरोबरचो एक चाकोर मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची घुमटी पिळूंक लागलो ताणें म्हणें म्हजें रीण फारीक कर पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो तोकस काडून मातसो राव सगलें तुजें हांव फारीक करतां तरी आसतना तो आयकोना जालो पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताणें ताका भणकोणींत घालो हें घडलोलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकोर भोव दुखवले आनी वचून घडलोलें तितलें तांणी आपल्या धोनयांक कोडीत केलें तेन्ना धोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणें खोट्या चाकरा तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगलें रीण भोगशिलें तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली आनी रागा बरी जावन सगलें रीण फारीक करी पर्यान धोनयान ताका कोसाबाच्या हातांत घालो तुमी जण एकलो तुमच्या भावा भयणींक काळजांतान भोगशिना जाशात जाल्यार म्हजो सोर्गीचो बाप तुमकांय भोगशिचो ना जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकाडणी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या म्हज्या इश्टानो आयचे शुभ वर्तमान ह्या उतरांनी सोमतालें तुमच्या भावा भयणांक काळजांतान तुमी भोगशिना जाशात जाल्यार आमचो सोर्गीचो बापूय तुमकां भोगशिचो ना सो आमी सद्दां आमच्या बापा म्हणटा आनी आमच्या बापा हें मागणें म्हणटा आसतना आमी म्हणटा आमची पातकां बोगस आनी एड कोत्ता जशी आमी आमचेर चुकलेल्यांक भोगशिता आमच्या धर्मान थोड्यो भोव कठीण वस्तू हा इश्टानो
आनी तातूंतली एक भोव कोटीन वस्त म्हणटा पळय ती, जाणें म्हजेर चूक आदारल्या ताका बोगसूंक, जाणें म्हजें नांव पिड्ड्यार केलां ताका माफी फावो करूंक. आनी कित्याक करूंक जाय आमी अशें? हांव म्हणटालो सुरवातेक, आमचो धर्म आमकां शिकयता आनी आमच्या सोमिया जेजून आमकां वाट दाखयल्या. एक घडणी सांगता. एका रेतीराक एक यादनीक बोगसोड्याचेर उलोवप कोत्तालो. आनी उलोवप कोत्ता आसतना ह्या उलोवपान एक खरी घडणी तो सांगता आनी म्हणटा, म्हज्या शेजाऱ्याक एक जोडें आसलें. हांव तांकां ल्हानपणींतान वळखतालों. दोगांय म्हजीं शेजाऱ्यां. सुमार 5-6 वर्सां एकामेकाच्या मोगान आसलीं. आनी जेन्ना तीं मोगान आसलीं तांचो मोग पळोवपा सारको. मोगान एकामेकांताय वागतालीं. जरी तर कितेंय वयर सकाळ जालें रोखडेंच एकामेकाक बोगशितालीं. आनी अशें करून करून वेळ जाल्या उपरांत, वेळ बोलांटल्या उपरांत तीं दोगांय लग्न जालीं. आनी लग्न जावन हेच भाशेन मोगान तांचें जिवीत फुडें गेलें. काजाराच्या पयल्या वर्सांनी सगळें बरें वेतालें. मागीर देवान तांकां भुरगीं फावो केलीं. मागीर जबाबदाऱ्यो वाडल्यो. मागीर बिझनस वाडले. मागीर एकामेकांताय वेळ तितलो ना जालो. आनी घडणी घडली की ती एकामेकाक घराच्या घरान बसून रावून उलोय नासतना आसली. आनी जेन्ना हो यादनीक जो उलोवप कोत्तालो, दोगांयकी तांकां वळखतालो, गेलो थिंगा विचारूंक तांचे लागीं कितें घडलां, तुमच्या ह्या मोगाच्या जिवितान अहें कितें घडलें की तुमी एकामेका लागीं उलयनात. आनी तेन्ना बसोन दोगांय जाणां ताका सांगूंक लागलीं की सवकास सवकास आमी एकामेकाक वेळ जी दिताली तो उणो जायत गेलो. मागीर आमी हिशोब दवरूंक लागलीं. बिझनसाचो न्हू. ताणें म्हाका अहें म्हणलेलें, ताणें म्हाका तोहें म्हणलेलें. गेले पावटी हांवें सॉरी म्हणलेलें, ते पावटी हांवें बोगसोणें दिलेलें. आनी हे भाशेन आमी बोगसोणें दिनासतना हो इगो आमचो आहा तो वाडलोलो आहा म्हूण न्हिदूंक गेलीं. एकाच घरांत रावतालीं, एकाच मेजार जेयतालीं, पूण उलोय नासतना. आनी जितलें आमी हें बोगसोणें ना दिलें, चुकी घडटाल्यो त्यो आदल्या भाशेन ना बोगशिल्यो, तितलो आमचो संबंद बिगडत गेलो. आमची रिलेशनशीप असोक तसोक जायत गेली. एकाच घरांत आमी आसा, एकेच सुवातेर आमी जियेता, बरोबर दोगांय जाणां बिझनस चलयता, तरी आसतना आमचे मदें तो आदलो संबंद ना. कित्याक धाकटुल्या वस्तूंनी आमी एकामेकाक बोगसूंक ना. आनी बोगसोणें ना थंय उलोवप ना, संबंद बिगडटा. जायत्या जाणांक आपल्या संबंदाचो उगडास आयलो आसतलो. जायत्या जाणांक आपल्या घरांत पावल मारलेले भाशेन वो आपली खबर सांगलेले भाशेन जालां आसतलें. ओ इश्टानो, जरी तर घरच्या मनशांक आमी बोगशिना आनी आमचे संबंद बिगडटा, भायले मनीस आमकां दुखयता, तांकां आमी कशें बोगशितले? आयच्या ह्या आमच्या समाजांत एके वाटेच्यान जेजू क्रिस्ताच्यो शिकवण्यो पाळून जायते जाण बोरवाशाची देख दिता, जाल्यार जे भाशेन आमची ती माद्र भयण राणी मारिया, जे भाशेन बागयोंत इस्त्यो जेन्ना ताका फातरांनी मारताले, दुसरे वाटेच्यान विगास भितर सरला, जो आमच्या धर्मान नाच. बोगसोणें ना दिवप आमच्या जिवितान भितर सरला, जे आमच्या धर्मान नाच. आनी हेंच आयची वाचपां आमकां सांगता. आयचें पयलें वाचप जावन आसा एक नियाळ, एक अनुभव सिराकाच्या पुस्तकाच्या बरयणाराचो. आनी तो बरयणार आमकां उगडास कोत्ता, जरी तर तूं देवा लागीं बरेपण मागताय, देवाचें बोगसोणें मागताय, आनी तुज्या बरोबरच्याक तूं बोगशिनाय, कशें तुका बोगसोणें फावो जाय? आनी मागीर म्हणटा 2 वस्तू, राग आनी विंगास घेवपाचें मन बोगसोण्या सरभोंवतणी आसात आनी देवा कडलीं आमकां पयस कोत्ता. हो ताचो नियाळ, पूण हो म्हजोय नियाळ जावं येता. जितले पावटी हांव रागान बोडलां, विंगासाचें मन आयलां, बोगसोणें पयस गेलां.
हांवें देवा कडल्यान बोगसणे मागला, पूण म्हजे वाटेच्यान दुसऱ्यांक बोगसूं. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत या बागयोन पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटींतले वाचप. हे वाचप आमकां उगडास कोत्ता, विचार कोत्ता. उगडास हांव तुमकां कित्याक जेजू मेला तो कुर्सार. आमी सगळीं जाणां आमच्या पातकांचे बोगसणे दिवंक जेजू कुर्सार मेलो. आनी हे पोरी तो जिव्या आनी मेलेल्यांचो धोनी जालो. आमी जेजूची, वी बिलोंग टू गॉड. आनी जरी तर आमी जेजूची जाल्यार जे ताणें केलें ते आमच्या जिवितान आमी करूंक प्रयत्न करूंक नाका काय. खुर्सार रावन बसून ताणें बोगसणे फावो केलें. आपल्याक दुखयतल्यांक ताणें बोगसयलीं. हांव आनी तूं हे बाबतीन कितें करता काय. आयचें शुभ वर्तमान इश्टानो, गेल्या आयतारा भाशेन ह्या आयताराक मातेवाच्या 18व्या आवेस्वरांतले सांगलेलें हांवें तुमकां गेल्या आयताराक. हो आवेस्वर जावन आसा पवित्र सोबेचेर सेरमांव. पवित्र सोबेच्या वांगड्याचें जिवीत कशें जावचें पळयचें, चर्च डिस्कोर्स. आनी सांगल्या उपरांत पेद्रूक 7 पावटी न्हय 70 पावटी 7 तुवें तुज्या भावाक वो भयणीक बोगसूंक जाय. म्हळ्यार फॉर एवर घडटा तितलेय पावटी जेजू ही वोपार सांगता. आनी हे वोपारीची समजण ही सरळ सोपी. देव कितलेय तुजें रीण आसो, कितलेय तुजें वायट आसो, तुका आनी म्हाका बोगशिता. जरी तर देव म्हाका बोगशिता, जे भाशेन त्या धोनयान आपल्याक हजारांनी रीण आसलेल्या चाकराक बोगशिलो, जो म्हाका देयता, जाका हांवें बोगसणें दिवंक जाय, ताका हांवें बोगसूंक नाका काय. आनी हे रीण बोगशिल्लेल्या चाकरान थोडे 100 रुपया देणार आसलेल्या आपल्या बरोबरच्या चाकराक बोगशिलो ना. आनी शेवट कितें, ताका बोगसूंक ना, तुजीं पातकां बोगसोची ना. इश्टानो, ह्या आमच्या धर्माच्या एका मुखेल भागाचेर आयज नियाळ करता आसतना कितें आमच्या जिविताक घेवन या. पयले सुवातेर पळयात, उंच सकल जाताच. न्हयच फकत घोव बायलेच्या जिवितान, पूण आवय आनी भुरग्यांच्या जिवितान, बापाय आनी पुताच्या जिवितान, भाव भयणीच्या जिवितान, शेजार सामाऱ्याच्या जिवितान वयर सकल जाताच. पूण हे वयर सकल जे भाशेन त्या जोड्यान ओगीच रावलीं, उलोवप करूंक ना, बोगसणें दिवंक ना, हिशोब दवरलो, गेले पावटी हांवें सॉरी म्हणलेलें, हांवें बोगसणें दिलेलें, हे पावटी तुवें दिवंक जाय, हे भाशेन जरी तर हांवें आनी तुवें केलें जाल्यार संबंद बिगडत वेतले. ताका लागून खोसियेसान आत घालुया इश्टानो. आनी जरी तर कोणाय लागीं म्हजे संबंद बिगडल्या आनी हांवें ते थाऱ्यार घालूंक जाता, प्रयत्न करुया. खेरीत भाशेन घोव बायलेच्या जिवितान, खेरीत भाशेन आवय बापूय आनी भुरग्यांच्या जिवितान, खेरीत भाशेन भाव भयण, भयण भयण हांचे मोदें. आनी हे भाशेन दाखोवया, सुरू करून आमच्या फामिलीच्या जिवितांतल्यान आमी जेजूची पाटलावनारां, आमी बोगसण्याचे फोलेर. दुसरे सुवातेर जायते पावटी तुमी आयकलां आसतलें, तो वीक तो रोकडो बोगशिता. बोगसणे of forgiveness is not a sign of weakness, it is a sign of strength. कोणाच्यानूय बोगसूंक जायना, पूण जो मनीस जाणा म्हज्यान ताका दुखोवं येता, म्हज्यान ताका वायट करूं येता, म्हज्यान ताचें वायटान फारीक करूं येता, पूण तो हें हांव करिना कित्याक वायट वाडत वेतलें, तो जाणा. हेका लागून तो बोगशिता. हो मनीस देवा मुखार, भावा भयणां मुखार व्हड चर्चिती नाकात. जो मनीस बोगशिता, जो आमचे असोक्ताय सवे सोंसणीकाय दाखयता, तो असोक्त पूण घडटा जाल्यार ताची देख घेवया आनी आमी आमच्या जिवितान बोगसणें दाखोवड करुया. कित्याक बोगसूंक जाय इश्टानो, कित्याक बोगसूंक जाय सांगलां, उक्तें केलां आयचे देवाचें उतर. पूण खुर्सार मारलेल्या जेजूक पळयात, ताणें फकत बरेंपण केलेलें आनी फावो कितें जालें, ज्या लोकांक ताणें बरें केलेलें तो लोक ताका बोवाड मारता, ताका खुर्सार मार, ताका खुर्सार मार म्हूण.
आनी ताका लागून जेजू म्हणटा, बापा तांकां बोगोस ती नकळत कितें कोत्ता पळय ती. जो मनीस तुजो मोगाचो आहलो, आपुरबायेचो आहलो, लागशिल्लो आहलो आनी ताणें तुका दुखयला, ह्या मनशाक बोगसूंक एकदम आवगोड इश्टानो. पूण पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा तेन्ना ह्या मनशाक देवा मुखार दवर. ह्या मनशा पासत माग, नाजाल्यार एक जळटो इंगळो कसो ह्या मनशाचो राग तुज्या जिवितांत जातलो, अ बर्निंग कोल जो तुका काबार कोत्तलो. आतां चित, तूं रावताय, ताणें म्हाका वायट केलां, हांव तें वायटान फारीक कोत्तलो, ताका दाखयतलो हांव. सपोज ती संदीच येयना तुज्या जिवितांत, हेतू आनी कितें? सपोज आयली ही संदी आनी ते वायट केलेले पळय ते तुवें बोगसूंक नाय, पूण वायटान फारीक केले, कितें घडटलें? म्हजे वरवीं वायट वाडत वेतले. हें शिकयता काय आमचो धर्म? हें करूंक आपयता काय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आयज आमकां? म्हाका उबो रावन बोगसण्याचेर सेरमांव सांगोंक सोंपें इश्टानो. ज्या मनशान दुखयला तो मनीस तुज्या फुड्यान उबो रावलो म्हणटकूच गमता कितें पळय तें. पूण तरी आसतना आमी प्रयत्न करूंक जाय, कित्याक तुजे चोस्तोंगी म्हजे चोस्तोंगी घडये म्हज्यान बोगसणें दिवंक जावचें ना. पूण म्हजें बरें मन, म्हजे प्रयत्न आनी देवाची कृपा, तेन्ना जरूर हांव बोगसण्याचे हातियार जातलो. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त जाणें न्हूच बोगसण्या बद्दल शिकवण दिली, पूण सदां काल आपल्या जिवितांत आपल्याक दुगयतल्यांक बसून बोगशिले उण्या सोरा रुपान ह्या आल्तारार येतलो. आनी थोड्याच वेळार ताचे लागीं आमी मागुया, सैबा आमच्याय जिवितांत हें बोगसणें दाखोळ करूंक आनी तुजी पाटलावदारा म्हूण दुसऱ्यांक खोडीत करूंक तूं आमकां शिकय, अशें जावं. उबी रावया आनी व्हडल्या ताळ्यान आमचो भावार्थ आमच्या देवाचेर आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोत पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या उर्वी गोरबी सबावलो, अंकवार मरेथाय सोलमलो, पौस बिलाता खाल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो बेल्ल्या वधे देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जाला, स्वर्गार चडलो, सोद पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकतार, पातक्यांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. आपूण पयले बोगसण्याचे नमुने जावंक, पोरजेक बोगसण्याची जोर उक्ती करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. धर्मा पासत वाद विवाद जाता तेन्ना जाणविकायेन संधानाचो निर्णय घेवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. संधान करूंक सोदिनान तसल्या पासत मागुया. आयज जायत्या देशां आनी राज्यां मदें, राजकारणाच्या वांगड्यां मदें, शेजाऱ्या सोयऱ्यां मदें बोगसणें ना जावन घायाळ जाल्ल्या मनशाक आमी पळयताव.
असल्या आमच्या संवसाराक पेकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. 예수च्या 나만 바빠 애망에 곧다음 두가 예수च्या 나만 바빠 애망에 곧다음 두가 आमच्या जण एकल्या पासत मागुया. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उचामळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेन आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी घटाय, पिडेन कश्टतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. 예수च्या 나만 바빠 애망에 곧다음 두가 예수च्या 나만 바빠 애망에 곧다음 두가 सदपदवेदार देवा बापा, लानवीक मोनान आनी खालत्या कालसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागतात. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Hymn number C22, page 37. C22. 마음이 토락도 나서 해배도는 나박두가 한갓도 보두지다나 보이니 샨티 고름 두원 마피 막타 샨티 디타 데바 펠야 모가 웬고 모지복니 고름 게타 마피 막타 샨티 디타 데바 펠야 모가 웬고 모지복니 고름 게타 म्हज्या भावा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सदपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या आदारांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाका पवित्र सेवेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक सर्वेस्पर आमच्या मोगाल बापा, दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मानांक केल्ली भेटोवणी सोमेस्तांचे सोडवणेक उपकार अशी कर. हे आमी मागतांव आमच्या सुमिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी बी सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सदपदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टा. थीर बोरवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक अंतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचेर आमी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलीच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो.
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें खास घेतली. तुकानोव्यान तीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची खास, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत. पातकांचे बोगसोने मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या कुत्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणाऱ्या आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मोरणांचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भुक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्ये पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या यादनिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची किरीत भशेन देवाक दिनवासून हे मिसाचें बलिदान भेटयतल्या विक्टर फेर्नांडीस आनी ताच्या कुटुंबाची, आपलो वाडदीस समोरमतल्या आलेशीन फेर्नांडीस, स्टेफनी कुएलो आनी दुसऱ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माय संगती, तिचो पोती बागयोन सुसे, बागयोन धर्मदुतां आनी सर्व खाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सदपदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजे सासणाच्या सासणान. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर.
देवाचे शेले संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दे. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती. शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितरचे म्हाका फावना, पूण जेका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं जाणां घरा कडेन आमी ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेता. ह्या वेळार आत्मीक कम्युनियाचे आमी मागणें करुया. म्हज्या फाटल्यान म्हणचे, म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र पवित्र संस्कारान तूं सद्दां आजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस सगल्या वस्तू परस तुजो हांव हांव मोग करता जेजू. मोग करता जेजू. आनी तुका आनी तुका म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान शेवूंक शेवूंक हांव आशेतां. हांव आशेतां. ह्या वेळार ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक तुजे भोव मास रोगोत मास रोगोत म्हज्यान म्हज्यान शेवूंक जायना देखून शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी आसलोल्या परी हांव तुका हांव तुका वेंग मारतां. वेंग मारता. आनी आनी सगलोच म्हाका सगळोच म्हाका तुका एकवटता. एकवटता. तुजे सरशिल्लो तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक कोडसरूंक म्हाका कधीच कधीच निर्मू नाका. निर्मू नाका. आमेन. आमेन. Hymn number D7, page 51. Pensata muchacheca, librolo uliarupa, tane vale bukeria, piung diletanenia, tazo maimo, itnet nashilo, tazo maimo, itnet nashilo. Tazo maimo, mitnet nashilo. Tazo mo, mitnet nashilo. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूचे मास आनी रोगोत आमी आतां घेतला. ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या ओतम्यान तशेंच कुडींत आमी भोगिसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय, बोगोर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं. ही आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. Amen. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आनी सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वरपकार. Hymn number F23, page 96.
Otsuya Krista Shantin Otsuya Otsuya Krista Shantin Otsuya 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 Krista Shantin Otsuya Otsuya Krista Shantin Otsuya White coat tolyang buksuya Usmana kweng maruya Jesu joshikorio bevaran galuya Ekarismo nantolia Otsuya Krista Shantin Otsuya Otsuya Krista Shantin Otsuya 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 Krista Shantin Otsuya Otsuya Krista Shantin Otsuya